आमचो हळदोणचो आमदार आहा ॲडव्होकेट कार्लोस आल्वारीस, तातून स्वप्नेश बाब शेल्लेकरान तशेंच गांवान आख्ख्या गोंयच्या लोकांक येवचो म्हणून हांगा उबो मारलो. जे आहेत ऑपोजिशन लिडर्स आहा पळय सगळ्यांनी हांगा येवचें म्हणून सपोर्टाक. हातून कितें जालें, 3 जाण आमदार अजून पर्यंत हांगा ह्या गांवांत पावना. खंय ऑपोजिशन लिडराचे 3 जाण आमदार अजून पर्यंत पावना. 3 फावटी 4 फावटी व्हिडिओ पळयले हांवें, लोकांचे हांगा त्रास काडटा ते पळयले, बट ते येवपाक रेडी ना. कित्या खातीर येवपाक रेडी ना? त्या खातीर आयज आमी कितें केलें, जर हळदोणचो आमदार आमचो येवपाक सोदिना न्हू, आमचो गांवांचे लोक सेम आसचे ना. फाल्यां कितें सरसकट तांकां जसो गाळो पडटा पळय तशें आमकां आमच्या हळदोणा कॉन्स्टिट्युएन्सीचे आमकां लोकांक गाळो पडपाक जायना. तर लोकांक सांगपाक सोदता, आमी तुमच्या वांगडा आहा. जर आमदार पासून ना जाल्यार आमी तुमच्या वांगडा आसतले आनी हेज्या फुडें पासून आमी आसतले. हेज्या पयलीं पासून आमी येयल्ले आहा हांगा. आनी आतां आमी सांगता की हे 3 आमदार आहा पळय तांकां प्रश्न करा, विचारा आनी तांकां आपया. आयज एक्चुअली सगळे ऑपोजिशन लिडर हांगा जाय आसले. मिनिस्टर आहा पळय तेंच्यांनी येवपाक जाय आसले, जो रुलींग गव्हर्नमेंटाचे तेंच्यांनी येवपाक जाय आसले.